5 दिसाचे खासा संसद अधिवेशन फाल्यां सावन. अजेंडाचेर विरोधक काळखान. अधिवेशनाच्या आदल्या सांजेर सर्वपक्षीय बसका. तिरंगो हुबयलो. चवथीक नव्या संसद भवनान प्रवेश. हनी ट्रॅप फेक रेप केसी ट्रॅक करूंक असले गुन्यांव करतल्यांक ट्रॅप करूंक गोंय पुलिशेन डीआयजी असलम खानच्या फुडारपणान नेमली एसआयटी. एसपी वाल्सन कौशल एसआयटीचेर. प्रधानमंत्री मोदीच्या वाढदिवसा लॉन्च केली 13,000 कोटीची पीएम विश्वकर्मा स्कीम. द्वारका दिल्लीत यशोभूमी कन्व्हेन्शन सेंटराचे उक्तावण. देशभर मोदीच्या वाढदिवसाचे सुवाळे. वर्सा आदीं 3 कोटी मायज कोटीचो इव्हेंट करून गोंय सरकारान केल्लें सेव्ह सॉयल कबलात. ईशाच्या टिमीन आदले रिसर्च डॉक्युमेंट खात्याकडे दिले, उपरांत पत्तो ना. खासा रिपोर्ट. पर्वरे फातोडेर टॅक्सीचो एक्सिडंट. पार्क केल्ल्या ट्रकाक मोखली. ड्रायव्हर संतोष दोडामणी आताक सोंपलो. शिरोडा ते वास्को रुटा वयल्या कदंबाक शिरोडा एक्सिडंट. रस्ता कुशीकच्या झाडाक मोखली. ड्रायव्हर कंडक्टरा सयत 11 जखमी. स्टेरिंगाचो रॉड तुटलो म्हणून एक्सिडंट. फर्मागुडी फ्लायओव्हरार क्रेन आणि कॉन्क्रीट मिक्सराचो एक्सिडंट. क्रेनीचो ड्रायव्हर गंभीर जखमी. जीएमसीत चल्ला उपचार. साखळे 3 गाडयांचो एक्सिडंट. मोटार, एक गुड्स कॅरियर, स्कुटरीचो एक्सिडंट. स्कुटरी वयले दोगूय जखमी. आशिया कप भारत जिखलो. श्रीलंकेक 50 रनचार गुटलावन 10 विकेटींनी मारले. 8वे फावट आशिया कप उखल्लो. Siraj man of the match, Kuldeep man of the series. चवथीक फोग लायतना जतनाय घेयात. उजो पालोवपी दळाक वेळार योग्य म्हायती, सारको पत्तो मेळ्ळ्यार मजत टायमार पावपाक आदार. फायर सर्व्हिसीची ॲडवायझरी. गोंयकार लगोरी खेळगड्यांक सरकारचो आर्थीक आदार ना. हेडगेवार शाळेच्या टिमीची खंत. खेळां मंत्री म्हणटा नोंद जाल्या उपरांत अनुदान मेळूंक लागता 3 वर्सां. सुण्यां खातीर स्टेरिलायझेशन मोहीम, माजरां खातीर ना, विचार करचो. पेट्रान माळेत फातोड्याच्या एसजीपीडीए मार्केटान 200 माजरां सांबाळपी जुडी कुरैयाची सरकाराक सुचोवणी. पेडणे चवथीच्या बाजाराक वचून सगळेंच सामान म्हारग. लोकांच्यो कागाळी. हरणाची चुडी 100 रुपयार, फाटल्या वर्सा 20 आशिल्ली. बाजारकार म्हणटा मोपाच्या पठारार विमानतळ. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखडान नव्या संसद भवनाचे गजद्वारार तिरंगो हुबयलो. पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन मनयलो 73वो वाढदीस. राष्ट्रपती मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा, योगी, काँग्रेसीचो अध्यक्ष खरगे, राहुल गांधीनय दिली परबी. बीजेपीक केंद्रांतल्यान सकयल देंवप ही महात्मा गांधीक योग्य श्रद्धांजली थारतली, काँग्रेसीचो अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे उलयलो. सगळ्यांनी एकठांय रावन बीजेपी आड झगडचें. सोनिया गांधीन हैदराबाद जाल्ल्या सीडब्ल्यूसी समितीच्या बसकेंत इंडिया आघाडीक तेंको दिवचो कार्यकर्ते फुडाऱ्यांक दिलो कानमंत्र. ब्रिटीश सरकार 4 ऑक्टोबरा सावन व्हिसा शुल्क वाडोवपाचे तयारेंत. भारतीयांक वजें. अनंतनाग एन्काउंटराचो 5वो दीस. भारतीय लष्कर आणि आतंकवाद्यांमध्ये 100 वरां फेस ऑफ. दनपरां फायरपेट बंद. लष्कर एल तौबाच्या 4 आतंकवाद्यांची लष्करान केली घेरेबंदी. डेव्हिस कप बॅडमिंटन सर्तीन भारतान मोरेस्कोक 3-8-1 मारले. भारताचो ज्येष्ठ प्लेयर रोहन बोपन्नान जिखली विक्रमी डबल्स. डेव्हिस कपात बोपन्ना डबल्सान 13वे फावट जैतिवंत.